भारतीय जनता पार्टीचा भारत माता की हेमंत सावंत तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। बाबू कवळेकर साहब तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। अंजलि तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। जिंकली रे जिंकली, अंजलि जिंकली। तसं लाईनिंग करा, फोटो काढताना राव फोटो काढताना राव लाईनिंग करा असे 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 राहायचं धावकर तुकडे ना भारतीय जनता पार्टीचा सर तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। अंजलि तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। और बाप तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। जनता पार्टीचा तू आज जिंकलेले आसा सो कशें दिसता? म्हाका बरें दिसता. मागीर सगळे म्हाजे सपोर्टर आसा, म्हाजे सर चंद्रकांत बाबू कवळेकर आनी मॅडम आमची सावित्री कवळेकर, तेंच्यांनी आमकां खूब सपोर्ट केलो आसा. तशेंच आमचे झेडपी वळबाब तेंकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा की तेंच्यांनी सदांच खंय एक फोन मारल्यार डायरेक्ट येताले. रात म्हूण पळय नासले, दीस म्हूण पळय नासलेले, सदांच ते आमचे बरोबर आसताले. आनी तशेंच आमचे सांग्यावेले मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय ते आमचे बराबर आसले आनी अलका मॅडम ती आसलेली. तेंकां सगळ्याक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगळे तुमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते तेंकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच म्हाजे सगळे वोटर तेंकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयज काय आमचे अंजली अर्जुन वेळी बार्शा जिल्हा पंचायत सदस्यपदी निवडून जाल्ले आसा. हांव ताका शुभेच्छा दिता. त्याच बरोबर आमचे असंख्य सगळे कार्यकर्ते जे आसात सगळे पाचय पंचायतीचे कार्यकर्ते त्यांनी अथक परिश्रम घेतले आसात. आमचे आदले झेडपी आसतले 4 फावटी झेडपी तेजे बरोबर व्हडलोबाब म्हळ्यार खुशाली वेली ते तेजे फाटल्यान खंबीर रावले. बाकी सगळे कार्यकर्ते सगळ्यांनी बरोबर रावन म्हणटा अशें आयज बाय अंजलीची जीत जाल्ली आसा. ही जीत फक्त अंजलीची एकट्याची न्ही तर असंख्य आमचे 5 मतदारसंघाच्या कार्यकर्त्यांची जीत जावन आसा. आयज कार्यकर्त्या बरोबर आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री जे आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत तांकां हांचे श्रेय वयता कित्याक ते मुद्दम येवन त्यांनी मिटींग घेतलेली आनी त्यांच्या मार्गदर्शना खाली आमी काम केल्लें आसा. पक्षाचे अध्यक्ष आमचे बाबा दामू नायक आनी त्यांचे एंटायर टीम आमचे प्रभारी सर्वांनी भगत आसतले. बाकी सगळ्यांचे सहकार्य सगळ्यांचे कंट्रिब्युशन लागले कारणान आयज बार्शी पंचायत जी व्हडली पंचायत केपें मतदारसंघाची ती आयज काबीज करपाक आमी शकले आसात. आनी एक बऱ्यापैकी आयज खुबसो वेगवेगळो प्रचार जाल्लो, वेगवेगळ्या पद्दतींनी हे जाल्ले. तरी देखून उमेदवार सुद्दां दुसरो आसलो तो सुद्दां त्याच पंचायतीचो आसलो. तरी देखून त्या पंचायतीतली बरी आघाडी घेवन 600 मतांची आघाडी घेवन ओवरऑल आयज बऱ्या मतांनी म्हणटा अशें आयज बाय अंजली जिखलेली आसा. ह्या विजयाचो श्रेय जो आसा अंजली बरोबरच असंख्य आमचे कार्यकर्ते आसतले तांकां श्रेय वयता. त्यांच्या सगळ्यांच्या अथक परिश्रमाक लागून हो विजय जाल्लो आसा. 20 वर्साचे ते आसा तुमी जिखून येताले ते आतां पर्यंत कायम उरलेले आसा. तुका कशें दिसता? हो आतां आमचे सरान सांगले प्रमाणे हो सगळे लोकांचो विजय जावन आसा, सगळे कार्यकर्त्यांचो विजय जावन आसा. सगळे कार्यकर्त्यांनी अथक परिश्रम घेतलो म्हणून हो विजय जाल्लो आसा. हांव अंजली बाईक शुभेच्छा दिता. तुमी आतां हेजे फुडें जिल्हा पंचायत चलोवपाची तुजी जबाबदारी आसा. ही जबाबदारी ते वेवस्थीत निभयतले अशें दिसता. आनी हो विजय असो जावन आसा की जे आतांचे केपेचे आमदार ते बारीक समाजाचे तूच चिलेकता की वचून म्हणटा की तूं घराण मारतलो आनी कितें भायरसान मारतलो, तुका रातचे येवन मारतलो अशी उलोवपी आमदार हांकां लोकांनी बुद्धी शिकिल्ली आसात. अशें कशें जावपा जायना की बारीक समाजा मनशांक कितें म्हणप आनी आमी आयकून घेवप अशें जायना. हे लोकांनी राग तेंचे कडेन काडलो आसा आनी ते केपें नंबर 1 म्हणटाले. कितें केलें तेणी केपें नंबर 1? हांव विचारता तेणी केपें नंबर 1 केलें कितें? आमच्या बार्शी गांवांत एक काम सिंगल काम केलें ना.
म्हणून ह्या लोकांनी आयज हो विजय आमचो विजय केल्लो आसा आनी 27 आमी दाखोवन दितले की आमी फुडें 27 आमचो भारतीय जनता पक्षाचो विजय हो निश्चित आसा. हांव अंजली परतून शुभेच्छा दिता. तुमी कांय भिवपाची गरज ना. हांव तुमच्या फाटल्यान आसा. तुमी म्हणजे काम करपाक म्हाजे कडेन हांव तुमकां दाखयतलो आनी जिल्हा पंचायत जें कितें काम आसा सगळें 5 पंचायतीक काम जातलें अशें सगळ्यांक सांगता. आनी सगळ्या लोकांक हांव थँक्यू म्हणटा की तुमी आमचो विजय केले बद्दल.